बारशा न्हंयेन न्हावपाक गेल्ल्या कडेन एकल्याक मरण आयले। 5-6 जाणांचो हो पंगड वाठारांतल्या न्हंयेन पिकनिकेक गेल्लो। 42 वर्सां पिरायेच्या थळाव्या राजेंद्र वेळीपाक न्हंयेन बुडून मरण आयले। कुंकळ्ळी पुलीस आनी उजो पालोवपी दळाच्या वांगड्यांनी उदकांतली कूड काडली। हातून पळयतात हे दीस जे आसात हे गरमेचे दीस आनी गरमी खूब पडपा लागले कडेन आसा आनी ह्या गरमे खातीर सद्याक लोकांक एक फॅनाचो एसीचो आनी दुसरें म्हळ्यार उदकाची आशी जाले कडेन आसा आनी ह्याच आशेचेर लोक जे आसात हे घरांतले एसी फॅन जे आसात हे सोडून खंय तरी न्हंयचेर वतात आनी न्हंयचेर आपल्याली जी मजा आसात ती आनी थंडसाण आसा ही घेवपा म्हणून एक दर्या नाल्यार न्हंयचेर वयतात आनी अशेंच करून आज बारशा हांगा एक ग्रूप जो आसा 5-6 जाणांचो वो न्हंयचेर गेले आनीक ह्या न्हंयचेर तेणी पिकनिकशी केली आनीक पिकनीक करता करता खंय तरी 5-6 जाणां मदींतलो एकटो जो राजेंद्र वेळीपूण तो जो 40 ते 42 वर्सांचो भुरगो जो आसा हो न्हंयक उदक न्हावपाक गेले कडेन खंय तरी बुडलो आनीक मागीर थंयच्यान ह्या हांकां खंय तरी तेणी रोखडेच गांवां लोक जे आसा तांकां सांगलें की भुरगो तितून बुडले कडेन आसा म्हणून मागीर रोखडेच कुंकळ्ळे पुलिसे इन्फॉर्म केले। कुंकळ्ळे पुलीस स्टेशनाचो PI जो आसा डायगो ग्राशेत ह्याच्या अध्यक्षतेखाली जो PSI तेजस नायक जो आसा वो त्या जाग्यार पावलो स्पॉटार पावलो आनी तेणी रोखडेच फायर ब्रिगेडी आपयले आनी मागीर फायर ब्रिगेडी खूब त्रास पडले आनी आतां त्या भुरग्याची बॉडी जी आसा ही मेळ्ळे कडेन आसा। कुंकळ्ळे पुलिसांनी पंचनाम केले कडेन आसा आनीक बॉडी जी आसा ही मोरगांक धाडले कडेन आसा मडगांव। हांगा न्हावपाक गेले कडेन कितले त्रास जाता आनी कशे आपल्या फॅमिलीक त्रास जाता हेंय एक वटेन आसा। आज ह्या भुरग्याची हो जो राजेंद्र वेळीपूण तो एक्सपायर जाले कडेन आसा बुडोन हेजी 2 जाण भुरगीं आसा ल्हान आतां तेंचो घराचो जो एकुलतो एक जो आसा हो सद्या हरपले कडेन आसा। सद्याक तेंचेर एक दुख्खाचो दोंगर म्हूण तसो कोसळ्ळे कडेन आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।